मिसाचे सुरवातेक आमी सगळीं उबी रावया. याज्ञिकाक येवकार दिवंक आमी गीत घेवया. A19 मिसाची भेट सुरू जाता. मिसाची भेट सुरू जाता. आमी सगळीं तयार जावया. आमचो यादीक भितर सरता. आमी सगळीं येवकार दिवया. आमचो यादीक भितर सरता. आमी सगळीं येवकार दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. ही मिसाची भेट आमी भेटोवया. सगल्या गोरब पाठ करून जिवेशी मारलेल्या भुरग्यां पासत आख्या आमच्या भारत देशांत आनी आख्या संवसाराकूय गोरब पाठ अबोर्शन ह्या वायटाक लागून जायतीं भुरगीं मेजूंक जायना तितलीं घोडे तांकां ह्या संवसाराचो उजवाड पळोवंक मेळूंक ना. कितें भाशेन आयज आमच्या भारत देशाचे सगळे पवित्र सभे बरोबर ह्या असल्या भुरग्यांक सासणाचो विसो फावो करूंक तांचे पासत हें मीस आमी भेटोवया. आयज पवित्र सभा भाग्यवंत लॉरेन्स प्रधान सेवक आनी रक्त साक्षी हाची परब समोरमता. ताची मोजत आमकां मागुया. आनी आयज फादर लॉरेन्स हाचो वाडदीस ह्या आमच्या याज्ञीक भावाच्या देण्या पासत देवाक आर्गां दिवया आनी ताकाय सासणाचो विसो फावो जावंक मागुया. आनी आमच्या पातकांची दूख धरून ह्या पवित्र बलिदानाक आमी तयार जावया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता हांव. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत को, सोम्या काकलूत को, सोम्या काकलूत को. Krista kaklut ko, Krista kaklut ko, Krista kaklut ko. Somya kaklut ko, Somya kaklut ko, Somya kaklut ko. महिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्व पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता
तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाचे एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळी, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. बापा, तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटोन भागिवंत लॉरेन्स दुर्बळांचे सेवेंत विस्वाशी रावन आनी रोक्त साक्षाचें कोश्ट मरण सोसून मोहिमेवंत जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळांचो मोग आमच्याय काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकांय बोळ दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें: जो थोडें वोंपता तो थोडें लुंवता, आनी जो चड वोंपता तो चड लुंवता. आपणें दिवंक थारायलां तें जण एकल्यान दिवचें. तोंड वांगडें करून वो दिवचें सुटोना म्हूण न्हय. कित्याक जो हांसत्या तोंडान दिता ताजो देव मोग करता. तर तुमकां सगळीं देणी उपट दिवंक देवाक तांक आसा. तुमकां अशें सदांच फावो तितलें मेळ्ळें म्हणटच दयाळ कुरण्यो करूंक तुमकां ओगलें कितेंय आसतलें, कित्याक अशें बरयलेलें आसा. भरपूर ताणें वांटलें आनी दुर्बळांक दिलें. ताजें प्रमाणीकपण शास्त्रांक तगता. जो वोंप्याक बी आनी ताका पोसूंक काण जेवण दिता तो तुमकांय बी दितलो आनी तुमच्या प्रमाणीकपणाचें फळ वाडयतलो. देवाचें उतर हें: देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब हे परी जातलो: दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस भागी. म्हणुया: दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस भागी. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता, ताज्यो आज्ञा संतोशान पाळटा तो मनीस भागी. तांची संसद पृथ्वीचेर बळीच जायत वेतली. प्रमाणीक मनशांची संसद सुदोव. जबाब: दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस भागी. बरो मनीस दया करून उश्णें दिता. प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कदींच हालचो ना. ताजो उगडास तोगतलो निते काळें. जबाब: दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस भागी. निर्भाग्याची खबर पावत म्हूण ताका हुस्कोच ना. तो आपलें काळीज घट धरता, ताका भिरांतूच ना. आखरेक आपल्या दुस्मानाचें घरटन जाल्लें पळयोवन तो धादोशी जातलो. जबाब: दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस भागी. सदळ हातान तो दुबळ्यांक वांट्टा. ताजें बरेपण तगतलें सदांकाल. चड आनी चड मान ताका मेळटलो. जबाब:
दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस भागी. उद्गार. Sorves porak, soy, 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 soy. Sorves porak, soy, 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 soy. Sorves porak, soy, soy. Soy, soy, sorves porak, soy, soy. सोमी म्हणटा म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना पूण ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. Sorves porak, soy, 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 soy. Sorves porak, soy, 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 soy. Sorves porak, soy, soy. Soy, soy, sorves porak, soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव तुमकां सोत सांगता, गोवांचो कोणो जमनीर पडून मरो ना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरोत जाल्यार ताका जाय तें पीक जाता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता, आनी जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेस करता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा. कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय, आनी जूंय हांव आसां थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वगणी तुका क्रिस्त. ही आयची समोरमणी, ही मिसाची भेट जी आमी भेटयता गौरव पाठ करून जिवेशी मारलेल्या सगल्या भुरग्यां पासत ही समोरमणी आमकां उगडास करता देव जिविताचो दोनी. जिवीत देवांत आयलां. मनशान जिवीत रोचूंक जायना, जरी तर देवान ही पदवी जिवीत रोचपाची मनशा भितरूय घाल्या, पूण जिविताचो दोनी देव ही पदवी देवाची जिवीत रोचपाची देवान मनशाकूय दिल्या. म्हणटकच एक दादलो आनी बायल ही देवाची पदवी जिवीत रोचपाचे पदवेची भागीदारां जातात. सहो भागीदारी. They collaborate with God in this capacity of giving life, of producing new life. म्हणटकच आयज हाचोय उगडास करुया. देवान आपली पदवी जिवीत रोचपाची मनशाच्याय हातान घाल्या, आनी जे भाशेन देव जिविताचो रोचणार आनी जिविताचो राखणदार, तेच भाशेन मनशाकूय देवान राखणदार केला. जिविताचो राखणदार मनीस. कित्याक मनशाक देवान आपल्या सारक्याचो आनी आपल्या रुपाचो रोचला. मनशाच्या काळजान देवान मोग घाला, आनी ह्या मोगाक लागून मनीस दुसऱ्याची राखण करता, दुसऱ्याचो सांबाळ करता. हे मनशाचें सोयंब. बाय नेचर अ ह्युमन बीइंग loves. A human being has compassion. आमकां दुसऱ्याचे चुरचुरे दिसता, आमी दुसऱ्याचो मोग करता, हे मनशाचें सोयंब. पूण पातकाक लागून जायते पावटी
हे मनशाचें सोयंब जें देवान आमकां दिलां तें मनीस विसोत्ता. आनी आयज संवसारान आमी पळयता ह्या मनशाच्या सोयंबाचेर आड कायदे येतात. मनशाक ओदीक मोगाड जावचे सुवातेर जावं शिकोवचे सुवातेर ओदीक दोयाड जावं शिकोवचे सुवातेर मनशाक एके भाशेन वायट करूंक शिकयता. तसले कायदे आयज मनशा मदें आसा. मनीस देवाची आज्ञा विसरला. देवान आपणाक जिवाची राखण करूंक दिला म्हूण हेवूय मनीस विसरला. आयज आमच्या भारतांत तो कायदो गोरपाटा आड हो गोरपाटाचो कायदो काडल्यार 50 वर्सां भरतात. आनी ह्या 50 वर्सांनी कितल्या जाणांचो जीव काडला. आयज पवित्र सभा तांचे पासत आमकां मागूंक लायता. जायतीं आवय बापूय जशें म्हणटालो हांव थोडे फावटी गोरपाट केल्या उपरांत एका भुरग्याचो जीव काडल्या उपरांत आनी तें वायट म्हूण ताका गोमून आयल्या उपरांत आपलें पातक ओडकून घेतात आनी आपलें आख्खें जिवीत गरगडे तांकां मागीर शांती ना आसना. असल्याय पासत मागुया. जाणीं घडये आपलें वायट आपलें पातक ओडकून घेतलां पूण ह्या पातकाचो घडये भार घेवन जियेतात. तांचे पासत आमी मागुया. आयज जायते दोतोर जायत्यो नर्सी अदीक करून आमच्या कातोलीक धर्माची तांकां घडये ह्या वायटान सहकार दिवंक नाका. घडये अबॉर्शन करूंक नाका जाणान ती तें सारकें ना म्हूण. पूण जायत्या सुवातांनी जायत्या हॉस्पिटलांनी दोतोर कशी नर्सी कशी तांकां हें करूंक पडटा. कित्याक कायद्या प्रमाणे तांकां करूंक पडटा. तांच्या कोसियेंसाचेर घडये आड नाजाल्यार करिना जाल्यार कायद्यान त्या दोतोरांक नर्सींक तांचेरूय एक्शन घेवं येता. आनी हाका लागून जायते दोतोर जायते नर्सी आपल्या कोसियेंसाचेर आड वचून असले वायट घडये आदांतात. तांचे पासतूय मागुया. अदीक करून आमच्या कातोलीक धर्माची दोतोर नर्सी जायते फावटी आपल्या वावराक लागून ह्या वायटान ती मिसोड जातात. तांकां नाका तें करूंक पूण कायद्याक लागून करूंक पडटा. सरकारी सर्विसेक लागून घडये करूंक पडटा. असल्या पासतूय मागुया. आनी मनीसकुळाचे गाय पेकय म्हूण मागुया. अबॉर्शनाक लागून गोरपाट ह्या कायद्याक लागून एके भाशेन मनीसकूळ दुखवला. ह्युमॅनिटी इज वोंडेड. आयज आमी जनवारांचो जीव काडूंक ताचे आड कायदे आसा. काडूंक जायना. सुण्यांचो जीव काडूंक जायना. गोरवांचो जीव काडूंक जायना. ताच्या आड कायदे आसात. पूण मनशांचो जीव काडूंक जाता. असले कायदे वेरीन ह्युमॅनिटी इज वोंडेड. मनीसकुळाचे असले गावे पेकय म्हूण मागतना जे मनीस कायदे कोत्तात आमचे सरकारी मनीस तांचें मन उजवाडावंक मागुया. देवान तांकां उजवाड दिवंक पवित्र आत्म्यान तांकां मार्गदर्शन दिवंक. हेंच मन हीच आमची मागणी ह्या उंड्या सोऱ्यान आल्ताराचेर घालून ही पवित्र मिसाची भेट बापाक आमी भेटोवया. आमची दाना वेदीचेर भेटयतना आमी गीत घेवया. C18 याज्ञिक उंडो समोर पिता. याज्ञिक उंडो समोर पिता. आमची मनां समोर पोवया. याज्ञिक उंडो तयार करता. काळजां आमची तयार करया.
आमची जीण भेटोया क्रिस्ता रोगो तो कोण दिता भियोंक आमी आयती जावया म्हज्या भावांनो आनी भयणांनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं प्रितीच्या बापा तुज्या पुतान दवरलोली जिविताची वाट आपली करून बागीवंत लॉरेन्स जमनींत वंपलोल्या गोवांचो कोण्या वरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रोक्त साक्षाच्या मोरणा वरवीं मोहिमेवंत जालो आनी पवित्र सभेक सुबाम पीक दिवंक पावलो ह्याच मोनान आमी संवसाराचे सोडवणे पासत आमचें जिवीत आतां भेटोवन दिता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वयोशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो लॉरेन्स तुज्या रोक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे परीन तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं तुजें बोड सुपूर्णायेन परजोडायताय देखून स्वर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता Povet, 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 dolbaranzo sorbes porto, sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा उन सोर्गीत काजोयचो सर्वेस्पराचे नावे येता ताकाजो un sorgito casoizo बापा खरोच तूं पवित्र आनी तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी गायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात
Bafarathat soguta porgotuya. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटा तुझ्या हेण्याक आमी ओत्रेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडा निरोगत शेवतल्यांक आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय सगळ्या आमच्या गौर पाठ करून मारलोल्या भुरग्यांक सासणाचो विसो मेळोवंक मागुया पुनर्जीवनपणाचो बोरवोंसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणींची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागीवोन जुजे बागीवोन दोर्मदुता बागीवोन जुजे वाज बागीवोन लॉरेन्स आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन फादर लॉरेन्साचो उगडास करून ताकाय सासणाचो विसो मागतना जशें आयज आमी हांगासर एकठांय जाल्या सगळीं गौर पाठ करून जिवेशी मारलोल्या भुरग्यांक सासणाचो विसो फावो जावंक आमचे मागणें आनीक पावट खोतखोत्यान जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान बापाक उबारुया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका सर्वेस्परा सगळ्या वायटांतलीं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय महिमा तुजीच सासणाच्या सासणा सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्म दुतांक म्हणलाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तुजे पवित्र सभेक शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवें आसूं मोगान एकामेकाक जेजूची शांती दिवया
देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेले तू संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शेले तू संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटा. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना आमी गीत घेवया. D22 जियेनो जियेनो. Gienu, Gienu, Gietawo. Gienu, Gienu, Gietawo. Aunoi pundeu tu moje sove Jesus. Aunoi pundeu tu moje sove Jesus. Gieno jivit moje moja baurace cornio mojo corducho mojo corsoglio. Gienu, Gienu, Gietavo. Gienu, Gienu, Gietavo. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं बागीवंत लॉरेन्साच्या काळजा वरवीं आमचीं काळजां आमच्या दुर्बळ भावां भयणीच्या कोश्टांक आनी आल उपोद्र्यांक उगड आनी तांच्या गोरजांक पावूंक आमचे हात पांय सुडसुडीत कर. गोरिबांचे आनी ओनीत भोगतोल्यांचे हक्क राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्कां पासत कोश्ट मरण लेगून सोंसूंक आमकां तयार कर. ह्या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
मिसाचे शेवटाक आमी गायन घेवया U33 जोयतिवंत आमचो देव. Baba boynino eya Diacha baski bokta Sogli boro boro tu Talio pectator Christa Zoiti votam Deus Zoiti votam Deus Zoi Jesus Zoi Jesus Zoi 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 votam Deus Zoi votam Deus Zoi Jesus Zoi Jesus